नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज हांव एका अशा जाग्याचेर आयला. ह्या जाग्याचेर हांव कित्याक आयला, हांव हांगा येवन तुमकां कितें सांगूंक सोदता, दाखोवंक सोदता तें हांव आमच्या फुडल्या व्हिडिओन भितर तुमच्या मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करतलोच. पूण ताचे पयलीं आमी जर कालच्यान पळयत जाल्यार केरळान भितर एक घडणूक घडली जंय सगळो दोंगर कोसळून सकयल आयलो. रस्त्याचेर मागीर तो सगळो हाचोच सकयल आयलो, दोंगराचो तो वाठार. हो व्हिडिओ कालच्यान बरोच व्हायरल जाला. आमी तो व्हिडिओ जो व्हायरल जाला सोशल मिडियाचेर कालच्यान केरळचो, तो पयलीं मातसो पळोवया आनी मागीर आमी हांगा कित्याक आयल्या, कितें सांगपाक सोदता ही घडणुकेचो आनी आमी जे कितें सांगपाक सोदता ताचो संबंध कितें आसा हें फुडें तुमकां आमी सांगतली. तो व्हिडिओ केरळचो पयलीं आमी पळोवया. तर आता आमी खंय आसा तर वास्कोच्यान कुठ्ठाळे जो रोड वयता त्या रोडान, म्हणजे जो हायवे आसा त्या हायवेचेर जे चेपल एक आसा उजव्या सायडीक, ताज्या मातशे तुमी फुडें आयले काय एक तुमकां दृश्य पळोवपाक मेळटा. तें दृश्य कितें तर हें पळया. आमी हांगासर पळोवपाक शकता की कशे पद्दतीन हांगासर ज्यो बिल्डिंगो जाल्ल्यो आसा ह्यो बिल्डिंगो कश्यो सामक्यो धडेर जाल्या. तुम्ही एक पळया ती बिल्डिंग कश्यो आसा त्यो. आनी थंय एक पालसाण कोसळ्ळेले वरी आमकां दिसता, जे तांबडे जावन सगळो जो दोंगराचो वाठार आहा जंय कांय झाडां ना तो सकयल आयलेले वरी आसा. सो आमी हांगासर कित्याक आयल्या किंवा हें दृश्य आमी जे तुमकां दाखयता हें आनी त्या केरळाच्या दृश्या कडेन कितें संबंध आसा तो तुमकां आतां कळ्ळो आसतलो. खुबशे फावट गोंयान सद्याक जें डिस्ट्रक्शन चल्लां, ज्या पद्दतीन हिल कटिंग जाता, जे पद्दतीन जमनींची कन्वर्जनां जाता, जे पद्दतीन स्लोपी एरियाचेर व्हडलीं व्हडलीं कन्स्ट्रक्शनां येता, तें आमी जर पळयलें जाल्यार आमी तशें न्हू. खुबशे लोक म्हणटात, खुबशे पर्यावरण अभ्यासक गोंयचे म्हणटात की केरळान भितर म्हणजे फाटल्या 1-2 वर्सां पयलीं वायनाड जी परिस्थिती जाल्ली आनी आतां काल हो जो आनी एक प्रकार केरळान भितर घडला, तो लोक म्हणटात की जे पद्दतीन गोंयची सगळी डेमोग्राफी चेंज जायत चल्ल्या, व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो येयल्यात पर्यावरणाचो ऱ्हास करून. सो अशे पद्दतीन केरळान जे घडटा ते एक दीस गोंयान घडटले अशे लोक म्हणटा. आनी आतां हो जर वाठार तुमी पळयलो, आमी जे तुमकां दाखोवंक सोदताले तें जर पळयलें जाल्यार तशीच कांयशी भयानक स्थिती हांगासर आसा. म्हाका दिसता ह्यो ज्यो बिल्डिंगो बांदल्या पळय त्यो सामक्यो धडेर आसा आनी तो दोंगरूच आसा. सकयल ताचेर जर पळयत जाल्यार आनी बिल्डिंग आहा स्लोपाचेर, सकयल मागीर रस्तो आसा, घरां आसा. फाल्यां जर हांगा कितेंय चुकून अपकीर्त घडलें जाल्यार त्या बिल्डिंगेनी जे लोक रावतात तांची कितें परिस्थिती जातली. देवादयेन तशें कितें जावचें न्ही हेंच आमी मागता. मात आमी जर अतिरेक करपा लागले जाल्यार हो जो दोंगर हांगासर आनी ह्यो बिल्डिंगे ज्यो आसात त्यो सारक्यो धडेर आसात. त्यो आतां बिल्डिंगेच्या सकयल जी धड आहा ती आमकां कोसळिल्ले दिश्टी पडटा. फाल्यां जर कितेंय घडलें जाल्यार ताका जबाबदार कोण हाचो विचार खंय तरी. आमी फक्त सरकाराक ब्लेम करता, तांकां ब्लेम करपाकूच जाय. मात जे लोक आसा तांणी सुद्दां विचार करपाची गरज आसा. जर तुमी थंय बिल्डिंगो फ्लॅट घेतले कित्याक तर हांगा हो दर्याचो व्ह्यू जर तुमकां मेळटा म्हणून, आनी ह्या एकाच रिस्क घेवन किंवा ह्या व्ह्यूवा खातीर जर तुमी असल्यो पद्दती करता आनी बिल्डर जे आसा तो असो व्ह्यू मेळटलो म्हणून जर अशे बिल्डिंगो जर धडेर वयर बांदपा लागले आनी फाल्यां जर कितें जालें जाल्यार ताका जबाबदार कोण हो एक व्हडलो प्रश्न आहा. म्हणून निसर्ग जो आसा, सैम जो आसा तो आमकां वेळोवेळ शिटकावणी दिता. आतां केरळान जें कितें घडटा तें आमी पळयता. केरळ आनी गोंय हें एक सिमिलर कशें राज्य. थंय जर अश्यो सैमाच्यो जर घडणुको जावपा लागल्यो जाल्यार म्हाका दिसता गोंयान गोंयकारांनी सादूर जावपा जाय, सरकारान सादूर जावपा जाय. जे बिल्डर आसात किंवा जे लोक थंय फ्लॅट घेतात तेंच्यांनी सगळ्यांनी बारीक जतनाय घेवन, सगळी काळजी घेवन म्हाका दिसता जे आपले कितें डिसिजन आहा ते घेवपा जाय. सो प्रत्येक गोंयकारान सादूर जावचें. काल केरळान भितर कितें जालें तें पळयलां आनी हें जर अशें चित्र जर जावपा लागलें फाल्यां जाल्यार ते भयानक परिस्थिती गोंयानूय जावपा वेळ लागचो ना. तेन्ना वेळाच ऑलरेडी वेळ गेल्लो आहा. अजून जी कितें आमकां संद आसा साल्वार करपा खातीर जें कितें आहा तें आमी करपाचो प्रयत्न करया. आनी आमचें गोंय जें आसा, गोंया बरोबर आमचे लोक जे आसा तेच सुरक्षीत दवरुया
इतलेंच ह्या निमतान हांव सांगपाक सोदतां आनी हांव हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.